This is a proposed building of village panchayat Nagargao आनी ह्या बिल्डिंगेचें काम जवळ जवळ 7-8 वर्सां अशें पेंडींग उरलां. कांय अनेक कारणां आसत ताका, तांत्रीक कसलीं कसलीं जरी कारणां आसलीं जाल्यार 7-8 वर्सां पेंडींग. आमचो टर्म 5 वर्सांचो फाल्यां वरां सोंपत आयलो. तेजे पयलीं 2-3 वर्सां काम सुरू जावन तें पेंडींग उरलां. आनी ह्या संदर्भात पंच बॉडी, नगरगांव पंचायतीची सरपंच, पंच बॉडी मेळून आमी खुबदां एफर्ट्स घेतले अशें की आमच्या टर्मान ही बिल्डींग कंप्लीट जावची. पूण आतां कशा प्रकारे इतले आमी जे प्रयत्न केले खूब आमी सुरवाती पासून, टर्म आमचो सुरू जाला तेन्ना पासून सुरू करून आतां ह्या स्टेजीक हें काम पावलां की आतां जवळ जवळ सगळी एडमिनिस्ट्रेटीव अप्रुवल मेळून सगळें काम जाल्लें आसा. फक्त टेंडरिंगाक आतां पावल्लें आसा. तेन्ना हांव इतलेंच सांगूंक शकता की आमी पंच बॉडी सगळे जे आमी हे ह्या संदर्भात प्रयत्न केले, तेजे आमकां ह्या टप्प्यार पावलां अशें जालें, इतलें एक समाधान. आनी आमी जे प्रयत्न केल्ले तेंची आमची फलश्रुती जाली किंवा तेजो आमकां पॉझिटीव रिस्पॉन्स मेळ्ळो. आमी म्हणून संबंदीत खात्याचे किंवा सरकारचे धन्यवाद दिता आनी इतलेंच सांगता की उर्वरीत काम जें आतां इमिजिएटली रजिस्टर्ड कॉन्ट्रॅक्टराक टेंडर दिवन तें काम जातलें. तेन्ना हाज्या execution, actually execution of the said work actually तें आतां फुडल्या टायमाकच जातलें, कोण जे कोण पंच सरपंच जात ते अशें धरुया. तेन्ना आमी इतलेंच समाधान आनी आमी एक समाधान व्यक्त करता की आमच्या टायमान आमी जे प्रयत्न केले सुरवाती पासून तेजे फलश्रुती आनी ह्या स्टेजीक पावले. तांकां सगळ्यांक आमी मना पासून, आमी स्वता स्तुती करिना पूण धन्यवाद दिता. आनी आमच्या प्रयत्नाचें आमकां फळ मेळ्ळें तेन्ना सगळ्यांक मना पासून धन्यवाद, देव बरें करूं म्हणटा. आनी हेजे फुडलें उर्वरीत जी कामां ती जे शक्यतो बेगीन पूर्ण जावचें. जवळ जवळ ह्या आतां ग्रावंड फ्लोरचें काम, पेंडींग उरलेलें काम आनी फर्स्ट फ्लोर म्हणजे हॉल इन व्हडलो हॉल येतलो, तेजें टोटल काम ह्या कंप्लिशनाक, ह्या कामाक जवळ जवळ आतां ऑलरेडी सँक्शन जाल्लें आसा 65,13,000 रुपया. आमकां ऑर्डर लेटर मेळ्ळां आरडीएचें. त्या संदर्भात आमी हें पळयलां की आनी तेजेर हें फिगर आसा. तेन्ना एमावंटूय बरी आसा आनी काम परिपूर्ण जातलें, परफेक्टली जातलें अशी अपेक्षा करता. आनी सारकें वन्स अगेन धन्यवाद देवा देव दिता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आनी उर्वरीत काम बेगीन जावचें, परिपूर्ण जावचें, बऱ्या रुपान जावचें अशें देवी शांतादुर्गे हांव नमस्कार, एक विनवणी करता, मागणी करता.